हॅलो एवरीवन, वेलकम बॅक टू माय चॅनल. आयज आमी करया कॅटफिश करी म्हणजेच गोवन सांगटांचें हुमण. तेज्या खातीर ही हांवें सांगटां घेतल्या, ती आतां क्लीन केल्या ही पळय बरी आनी बरी धुवल्या आनी तेका मीठ लावन हांव मॅरिनेट करपाक दवरता. तितलें म्हणल्यार आमी हो मसालो काडून घेवया. आतां हांवें घेतल्या ही नाल्लाची सोय, हळदीचो पावडर, मिरसांग्यो, आमटान, सुकी कोथमीर, कोरिएंडर सीड्स, सिनेमन स्टिक म्हणजे तिकी, पेपर, मिरयां आनी लसूण हे घेवन हांव सगळें वांटून घेता. आतां हांव हे सगळें मिक्सराच्या जारान घालून एक कप उदक घालून हे सगळें फायन पेस्ट करून घेता. आतां हांव ह्या आयदनान ही सगळी आमचो मिरसांग आमी वांटून घेतलेली ती काडून घेता आनी उदक घालता आनी म्हाका कितली जाय तितली ग्रेवी एडजस्ट करून घेता. तुमी तुमकां जाय तितल्या प्रमाणे करपाची. ही मातशी थिकूच आसल्यार बरी लागता. आनी आतां हांवें मिक्स करता आनी गॅसाचेर दवरता. हे पळयात, हांवें हें दवरला गॅसार आनी हेका आतां आमी बॉयल करपाक दवरया. मिडियम फ्लेमीचेर तुमी बॉयल करून घेवप. आतां तेका बॉयल येयलो म्हणटकीर आमचें हें नुस्तें घालया आमी आनी चवी पुरतें मीठ आनी तुमी पळोवपाक शकता काय बरें तेका तेल सुटलां. आमचें नुस्तें ताजें आशिल्लें तेज्या खातीर. आनी घालता येवया हांगा सोलां आनी आतां हांव एक 10 मिनटां कूक करून घेता. पळयात कितलें बरें आमचें हुमण दिसता तें. तुमी हें उकड्या तांदळाच्या शिता वांगडा बसून खावपाक शकता. सो पळया, हें बॉयल जालां आनी एक 10 मिनटान हांवें बंद करता आनी आमचें हुमण तयार आसा. तुमकां ही म्हाजी रेसिपी आवडली जाल्यार प्लीज लायक, शेअर एंड सबस्क्रायब माय चॅनल. थँक्यू फॉर वॉचिंग. देव बरें करूं. तुमी म्हाजी रेसिपी पळयल्या बद्दल आनी तुमीय करा आनी म्हाका कमेंटान सांगा की म्हाजी रेसिपी कशी आशिल्ली ती. चला तर आतां हांव तुमकां आनी एक रेसिपी घेवन मेळटा. टील देन थँक्यू फॉर वॉचिंग.